तर फाटल्यान तुमचे मँग्रूव दिश्टी पडटा आनी खुबशे मँग्रूव आतां सुकल्या मरोंक पावल्या आनी फाटल्या वर्सा तुमी हांगा JCB बी घालून काम बाग केल्ले. सो आतां हे मँग्रूव मरता कित्याक? कितें आहा न्हू, ही खरें म्हणल्यार आमची आदी शेतां हिंगासर आमचीं शेतां आहा. आमची ह्या रोडाक एक 10 शेतां आहा आमच्या झेडीची. आनी कितें आहा न्हू, ही शेतां आमी आदी रोयताले. जेन्ना पयलींच्यान हायवे गेलो क्रॉस जालो शेतांतल्यान, तेन्ना कितें जालें न्हू, तेंचे खोरे व्हांव पळय आसले आमचे खोरे व्हांव, ते खोरे व्हांवाच्या वयल्यान थिंगा कल्वट जाल्ले, व्हडले कल्वट जाले. ते थिंगा घालूंक ना, ते तेंकां जाय तशें घातले. आनी त्या टायमार आमी नासली पळोवपाक, तेन्ना मामी हिंगासर ना, कळ्ळें न्हू, हे पयलें जाल्लें. आनी जालें कितें, ते कारणाक लागून हें उदीक पळय चॉकअप जालें. हारसाण हिंगाच उरली हे सायडीच्यान. हे हारसाणीक लागून ही मेन रोड जाली हे सायडीच्यान सगळ्याक जाल्ली आहा. आनी ती आतां गेल्या म्हणटा न्हू, ती पळय आतां सुकलेली आहा पळय ती कितें जाली न्हू, जेन्ना उदीक शिरकोन उरता आनी जेन्ना गोंयाचें उदीक येता तेन्ना हिंगा साय उदीक शिरकोन उरलें. जेन्ना साय उदीक शिरकोन उरलें न्हू, ती मेली. कित्याक मेन रोड जाता फकत खारें उदकान. कळ्ळें? आतां हें जर उदीक सारकें फिल्ट्रेशन जायत न्हू जाल्यार आमकां उदकाक त्रास जावचे ना. आनी मेन रोड जावपाची नासली. हें जर उदीक सारकें वयतालें दर्याक न्हू जाल्यार मेन रोड जावपाक पावपाय नासलें. लोक आमचे आजून काय शेतां रोवपाचे. कळ्ळें? हें खूब प्रॉब्लम जाल्ले आमच्या लोकांक. आनी केन्ना आमी मागला एसेंब्लीन बसना उलयला, जेन्ना खंयचेय हायवे खंयच्या गांवांत पास जाता जावं शेतांतल्यान पास जाता तेन्ना शेतकार कमिटी आनी कोमितात हिंकां सदांच कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय. कित्याक न्हू, ते जाणा आसता आदले भाव आहा खंयचे पडे रोडाचे कल्वट येवंक जाय, तें इम्पॉर्टंट. कित्याक कल्वट तर सारके जाग्यार पडत जाल्यार उदीक धरून रोवंक शकना आनी मेन रोड जावचें ना. आतां ही मेन रोड जाल्ले पाक आमची शेतां ह्या रोवपाक बिगडटा. आतां तुमचो फुडें प्रयत्न कितें आसतलो? शेत कंटिन्यू करपाक लागून कितें आसतलें वो मँग्रुवाचें कितें तुमी हें पळयतले? पयला दीस पण आतां सगळ्याकूच मेन रोड जालेले आहा. आनी ती जाणा मेन रोड कट करूंक जायना. फाटल्या दिसांनी हिंगा उदीक धरून उरता म्हणून न्हू कितें जाल्लें, हांवें आतां JCB घाल्ली. आमचे ऑनरेबल आमचो मिनिस्टर WRD मिनिस्टर आमचो सुभाष शिरोडकर, ताणें आमकां बऱ्यांतले बरें मिशिनां दिलीं. चेन मिशिनां 2 दिलीं हिंगा म्हाका. आनी ही हांवें थोड्यापणे सावन आमच्या भाव दीक करी येयला. मात कितें जाता न्हू, थिंगा मेन रोड हिंगा जालेले आहा, हूंय आमच्या ह्या व्हाळाक जालेले आहा आनी ती व्हावूय लीक करूंक मेळना. ताका लागून तेंय एसेंब्लीन घाल्ला. म्हाजेर हांवें रेजल्युशन घाल्लेलें, तें म्हाजें मातशें रेजल्युशन आमची येवपाक त्या दिसा मेळूंक ना आमकां उलोवपाक. तें कितें म्हणून रेजल्युशन घाल्लेलें हांवें, जे बांद जे मोडलेले बांदाचेर पळय ती मेन रोड जाल्या, मोडलेल्या बांदाचेर जी आमची शेतां प्रोटेक्ट करता त्या बांदाक मेन रोड जाल्या ते आमकां कातरूंक परमिशन दिवचें. आनी दुसरें जे व्हावांनी उदकाचे व्हाव वयता तेतून मेन रोड जाल्या न्हू, हे दोनूय कडेन आमकां कातरपाक परमिशन दिवचें म्हणून. हे दोनूच जाग्याचेर जर कातरूंक दीत न्हू जाल्यार आमचे प्रॉब्लम शेतकारांचे सॉल्व जातले. कित्याक हे सगळे बांद जे मोडल्या आनी तेतूंतल्यान उदीक येता आनी शेतांनी वयता आनी बांद सारकें करूंक मेळना. कित्याक तेजे वयल्यान मेन रोड जाल्या म्हणून. आनी मेन रोड कट करूंक जायना. तूं जाणा मेन रोड कट केल्यार ऑफेस जाता. हिंगासर पासून हांव जेन्ना JCB घाल्लेली तेन्ना एक खांदो मोडलो मेन रोडाचो. कोणें तरी कंप्लेन दिली आनी मागीर ताका विरोध धरलो त्या ड्रायव्हराक. मागीर ताका सोडलो आमी. मात अशे त्रास जाता म्हणजे हेका लागून उदीक वचपाक. कित्याक ते प्रॉब्लम म्हाज्या दिसतान सॉल्व जालेले बरें जायत जाल्यार हांव उलयला एसेंब्लीन आनी म्हाका दिसता हे प्रॉब्लम सॉल्व जातले त्या दिसांनी. थँक्यू.